कोंकणी ट्रान्सलेट करून सांगपा खातीरय बी काम करता। ही गोंयकारां खातीर आनी विशेष करून तरणाट्यां खातीर ही एक महत्वाची आनी उर्बेची तितकीच गजाल आसा, कारण कोंकणी आज हे गोंया पुरते उरोंक ना तर त्या लोकसभेन आनी राज्यसभेरूय पावता। आमच्या कोंकणी भाशा मंडळाच्या वतीन तांच्यांनी दिल्ल्या वेगवेगळ्या फावटीची निवेदनां आसतली किंवा हांव म्हणटा की हय गोंयचो पोस्टमॅनाक कोंकणी येवची किंवा त्याच बरोबर गोंयच्या हर एक तरेच्या म्हणजे हांगासर येवपी IAS आनी हाज्या खातीर सुद्दां कोंकणी भास कळची, कारण जो पर्यंत गोंयच्या जनतेचो आवाज तांच्या पर्यंत पावचो ना तो पर्यंत प्रशासन व्यवस्थित रित्या तांच्या कडेन पावूंक शकचें ना। म्हणून तर आमच्या कोंकणी अकादमीच्या वतीन आमी तांकां राजभाशेंतल्यान शिकवण दिवपाचें काम हें तांकां सुरवात केलें। हांवें जेन्ना कम्युनिकेट करपाक सुरवात केलें तेन्ना पोस्टात नेमकें काडलें की हय तुमकां आमी शेवटी 10th मार्क लिस्टाचेर आमी अपॉयंटमेंट करता आनी 10th मार्क लिस्टाच्या पर्सेंटेजीचेर खंय तरी कोणाचो मराठी पेपर आसतलो थंय कोंकणी काय सब्जेक्ट आसचो ना। आमकां कशें कळटलें त्या खातीर तांकां कंटिन्युअसली तांच्या कडेन करस्पॉन्डन्स करून तुमी कोंकणीची सर्टिफिकेट घेयात। गोंयांतले जितके जाण भुरगे जे एप्लाय करता मागीर ते तांचो बेजीक सब्जेक्ट जरी मराठीत आसलो आसत ताका उलोवपाक आनी बरोवपाक कोंकणी येता काय ना। आनी पोस्टल डिपार्टमेंटान ते एग्री केलें की हय तुमी सर्टिफिकेट इश्यू करात आनी हाज्या फुडें जे पोस्टमॅन गोंयांत जे डिप्लॉय जातले पळय न्ही अपॉयंट जातले हे गोंयकारूच आसतलो, ताका कोंकणी भास येवची हाज्या खातीर प्रयत्न करपी हें म्हजेंच सरकार आसा। हे हांव इतक्या खातीर सांगता कारण गोंयांतल्या जो पर्यंत तरणाट्यांक कळना तो पर्यंत म्हणजे हें काम ते फुडें व्हरचें ना म्हणून हांवें मुद्दामून सांगलें। म्हणजे कोंकणी खातीर नकलामी करपी लोकांक वगी रावूं नाकात। म्हाका खबर ना नकलामी कोण करता तो, आनी जर नकलामी कोण करता आसत जाल्यार निश्चितच तांच्यांनी तो सोदून काडचो। शब्द चुकलो आसत जाल्यार म्हाका माफ करचें, कारण हांव पयलेच फावटी नकलामी हो शब्द म्हाज्या भाशणांतल्यान घेता, पण नकलामी कोण करता हें मात म्हाका कळूंक ना। कारण गोंयच्या विधानसभेंतल्यान ठामपणे उबो रावन सांगता आसतना कोंकणी राजभास कशी आनी कोंकणी रोमी न्ही कशी हें सांगपी पयलो मुख्यमंत्री हांवूच आसा आनी हें ठळकपणे हांवें सांगलां। भले म्हाजें प्राथमीक शिक्षण हें मराठींतल्यान जालां आनी तें आसतना सुद्दां म्हणजे कोंकणीतलो पुराय इतिहास लोकांच्या मुखार वाचून दाखोवपी आनी नो डावट ताज्या खातीर कोंकणी भाशा मंडळाचे ताज्या उपरांत येवन तुमी म्हाका तेंको दिला हांव ना म्हणना, तुमी सगळ्या जाणांनी ताज्या खातीर म्हज्या खातीर एप्रिसिएशनूय केलां तें तितकेंच हांव जाणा हांव विसरूंक शकना। आमी पळयता की थळावो अंत्रूज घडयो हेका 25 वर्सां पुराय जाता। आमी तशें पळयता की अंत्रूज म्हाल हो गोंयच्या संस्कृतीचें दायज की हय गोंयचो तरणाटो हो फुडें वयचो की आमी फाटलो इतिहास सांगता आसतना फुडें वचप हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा। आनी गोंयचो कोंकणी उलोवपी तरणाटो हो फुडें जर वयतलो आसत जाल्यार ताका बुस्ट दिवप हें आमचें काम आसा। आमी आयज पळयता की गोंयचे कोंकणी 8th शेड्युलांत गेल्या उपरांत पार्लमेंटान ताका खासा करून जर ताका पार्लमेंटान पयले फावटी कोंकणी ट्रान्सलेटर आनी कोंकणी पोस्ट जर केन्ना क्रिएट जालो आसत जाल्यार तो ह्याच सरकाराच्या वेळार क्रिएट जालो हेंय बी आमी पळोवपाक जाय। म्हणून हांवें सगळें सांगता आसतना हांव पळयता की बाय रत्नमाला बाय उलयता आसतना तेणी 2-3 खंत व्यक्त केल्यो आनी खंत व्यक्त करता आसतनाय सांगलें की गोंयच्या तरणाट्याक संद कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसनी ताका परमनंट संद मेळची। स्टाफ सिलेक्शन अपॉयंट करपी हांवूच मुख्यमंत्री आसा आनी तातूंतल्यान कोंकणीचो पेपर घालपी खासा करून ताच्या खातीर सेपरेटली मार्क दवरून हो कोंकणीतल्या गोंयच्या तरणाट्या खातीरच आसा। म्हणून तर आज स्टाफ सिलेक्शनात एखादो हांगासर सेटल जाल्लो तरणाटो जेन्ना मॅरिटात येता तेन्ना ताका कोंकणीच्या पेपरांत जेन्ना 4 पेक्षा कमी मार्क पडटा तेन्ना तो सिलेक्टूय जायना हें हांव तितक्या ठामपणे सांगता।